देवा तूं आमचो तुका पुजून दुखेता देवा तूं आमचो शेवो जिवीत तुका भेटून दिता बापा खुदा खात्या बापा खुदा खात्या देवा तूं आमचो उजवाड तुजो पोजोर बघूंक येता देवा तूं आमचो आदार तुजीच मदत मागूंक येता बापा खुदा खात्या मदत मोहिमास आसता बापा खुदा खात्या मदत मोहिमास आसता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन आमच्या सुन्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोमे आसो तुमची सेवा आसूं अपुरबाईच्या बाबा भयणानो आज आमी भोव पवित्र तितवेची दबाचेक परब आमी समोरुंकता ह्याच खातीर बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक वंदून महिमा दिवन हे मिसाची भेट आमी सुरू केल्या भोव पवित्रत्वेचें नांव घेतल्या शिवाय आमचें जिवीत फुडें वचचो ना एक मुखेल आमच्या क्रिस्त जिविताचो बुट्टो आमच्या गिन्यानाच्या दोळ्यांनी घडयता आमकां तो समजना तरूय आमी बाबाटाचे नदरेन ह्या गुटाची खोलाय आमी घेवंक वावुरता तोच देव ती आमकां कृपा दिता तर आज हांव म्हणटलो आसलो आमच्या देवाची आमच्या धर्माची की भाशेन ही आमी परब समोरुंक आसतना सदांच हो आमचो देव एकूच देव तो पूण ते एक जण असो आमचो बाबाड हो बाबाड आमी उचारता आनी जियेता तो खोलायेन आमच्या जिविताच्या कोरण्यांतल्यान आमी पाडूंक ह्या मिसाचे भेटेक आमकां कृपा मागुया आमी वचून आमी पातकी कांय फावटी यात्रेक देवाक फुडें आमी अपमान केल्यात वेगवेगळे भाशेन दूख धरून आमच्या पातकांचे बोगसोने मागुया हांव पातकी सोड पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत घेवन सदांच आंकवार मारे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं Namaskar
स्वर्गीयाने शांती ताच्या इष्टा संसारी सोम्याचे सुख्रिस्ता बाबाच्या एकल्या सुता सोम्या देवाचे शेणे संसाराचे प्रार्थया आमच्या गोरसो मागणी दिनवास आमी देवा मुखार हाडुया तरीच भाशेन आमची मागणी हे पिड्येंत कश्ट वतल्या नवो मेळना खातीर हे पिड्येक लागून जायते जाणांच्या जिवितांत आलावाल जाल्यात जावं नोकरेक लागून जावं पिरायेक लागून जावं दुसऱ्या कारणाक लागून सगळ्या बाबा भयणांक हे वेळार आमी देवाची काकलूत गोठाय पिकोवणी मोजूक मागुया तशेंच आमच्या काळजा मनांतली आमी मागणी बाबाक उबारुया आज जी कोण आपलो वाडदीस समोर उमतात जी कोण आज आपले लग्नाचे वरस समोर उमतात हाचेर देवाची कृपा पोतय म्हूण मागुया. स्वर्गींच्या बापा तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर अगोम परजोळान तूं जियेताय तुमी तेगूय जोण ओरूम आनी शेवट नासलोलो आमचो मोयमेवंत देव आयच्या दबाचे परबे दिसा तुमकां तेगांक आमच्या त्रिएका देवाक कालतेपणी आमी पोरणी पाठ करता आनी दिनवाशी काळजान वाकाणटाव पवित्र आत्म्या उदेशी जेजू तुज्या पुता सवे तुजी आपणायलेली भुरगीं तुवें आमकां केलें हें अमोळीक देणें ह्या संवसारांत विस्वाशीपणान सांबाळल्या उपरांत स्वर्गार तुजे मोयमेवंत जिणेचे वांटेली जावंक आनी सासणांक तुमकां वाकाणूंक आमकां पावय आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप शोर्वेशपरान फॉर्मायलेल्या त्या पोरमोणे आपल्या हातांनी 2 फातरी घेवन मोइसेस भोव सकाळी दोंगरार चडलो शोर्वेशपोर एका कुपाच्या रुपांत देंवलो आनी मोइसेसाशी येवन उबो रावलो मोइसेसान शोर्वेशपोराचें नांव वाकाणलें शोर्वेशपोर ताचे फुडें गेलो आनी उदगाल्लो शोर्वेशपोर दोयाळ मोवाळ काळजाचो आनी सोंसणीकायेचो देव बोरेपणाचो सागर आनी भोव विस्वाशी आनी मोइसेसान बेगीच साश्टांगी पडून ताका नमस्कार केलो आनी म्हळें शोर्वेशपोरा आतां हांव तुका मानवला जाल्यार तूं आमच्या सांगाता राव म्हूण हांव मागतां पोरजा खरेंच गर्विश्ट पूण आमची खोटेपणां आनी आमची पात्तां बोगोस आनी तुजें दायज कशें आमकां घे देवाचें उतर हे देवाचें उपकार देवाचें उतर आमच्या कानार सादला ताका आमचो मोगाचो जबाब जावं दी
मान आणि गोडवीत तुका सासनाच्या सासनाक. म्हणूया, मान आणि गोडवीत तुका सासनाच्या सासनाक. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा, आमी तुजी स्तुती कोत्ता. मान आणि गोडवीक तुका सासनाच्या सासनाक. तुझे वैभवी आणि पवित्र नाव व्हड जाव. मान आणि गोडवीक तुका सासनाच्या सासनाक. जबाब, मान आणि गोडवीक तुका सासनाच्या सासनाक. तुझे पवित्र मोहिमेच्या मंदिरांत आमी तुका स्तुती करता. सोपता वयर मान आणि मोहिमा तुका सासनाच्या सासनाक. तुझ्या राजाच्या सिंहासनार आमी तुजी स्तुती कोत्ता. सोपता वयर मान आणि मोहिमा तुका सासनाच्या सासनाक. जबाब, मान आणि गोडवीक तुका सासनाच्या सासनाक. तू सोमदिराचो थाव घेताय आणि केरुबी वयर बसलाय. आमी तुजी स्तुती कोत्ता. सोपता वयर मान आणि मोहिमा तुका सासनाच्या सासनाक. जबाब, मान आणि गोडवीक तुका सासनाच्या सासनाक. अंतराळाच्या मळबार आमी तुजी स्तुती कोत्ता. सोपता वयर मान आणि मोहिमा तुका सासनाच्या सासनाक. जबाब, मान आणि गोडवीक तुका सासनाच्या सासनाक. बागयोक पावलून कोरीतकरांक बरयलोली दुसरी चिठी वेले वाचूं. बाबा भयणीनो, खुशाल बरी जयात, संपूर्ण जयात, वचात, एकामेकाक कुर्बा दियात, एका मनाची जयात, शांतीन जियेयात आनी प्रितीचो आनी शांतीचो देव तुमचे सवे आसतलो. पवित्र उमो दिवन एकामेकाक नमान करात. सगळीं बाबार्थी तुमकां नमान करतात. सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां सवेस्ता सवे आसूं. देवाचे उतोरे, देवाचे गोड उपकार. शुभ वर्तमानाक आमच्या काळजा मनाची तयारी करूया. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान, जो आसा, जो आसलो आनी जो येतलो त्या देवाक. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुआवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून निकोदेमाक म्हळें, देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो, इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें धारोण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जो कोण ताचेर विस्वास दवरता ताका कास्तीचें फर्मोण ना, पूण जो कोण ताचेर विस्वास देविना ताचेर कास्तीचें फर्मोण पडलेलें आसा, कित्याक ताणें देवाच्या एकल्याच पुताच्या नांवार भावार्थ दवरूंक ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. तुका
Christa. अपुरबाईच्या भावा महिनानो ह्याचे परबेचेर हांव नियाळ करता आसतना म्हाका उगडास आयलो जेन्ना कांय वर्सां फाटीं हांव शिकागो USA हांगासर म्हजें शिकप करतालो. थंयसर सेंट जोझफ चर्च विलमॅट हांगासर हांव म्हजें ठिकाण आसलें. आय वॉज स्टेईंग देयर इन दॅट पॅरीश. आनी थंयसर जेन्ना आमी रावताले तेन्ना म्हज्या निमाण्या वर्सांनी द लास्ट 1.5 year थंयसरल्या पादविगाराची बदलणी जाली. द पॅरीश प्रेस्ट एंड द एसोसिएट पास्टर वॉज ट्रान्सफर्ड. आनी जेन्ना बदलणी जाली तेन्ना पादविगार जो आयलो तो पादविगार गोरे कातेचो. ही वॉज एन इटालियन, ताचे एन्सेस्टर्स, बट वॉज बॉर्न एंड ब्रॉट अप इन अमेरिका, शिकागो डायसिसींतलो पादविगार दोये कातीचो. जो पातकूर आयलो तो काळे कातीचो. ही वॉज ओरिजिनरी फ्रॉम टॅन्झेनिया, पूण जिओसीचो तो पाद्री तो पूण काळे कातीचो. फादर गस, पॅरीश प्रिस्ट वॉज फादर बॉब. आनी हांव आहा तो ब्रावन कातीचो, इंडियन नॅशनॅलिटी. म्हणटच आमी तिगोय 3 भाशेचे, 3 नॅशनॅलिटीज आनी 3 कातींचे. एकलो धवे कातीचो, एकलो काळे कातीचो आनी एकलो ब्रावन कातीचो. जेन्ना आमचे फेरवेल म्हजे येवपाचे दीस आसले तेन्ना आमी रिफॅक्टरीन एक पावटी बसलेले कडेन आमी तिगोय बसलेले कडेन पण एक फोटो काडलो आमचो तिगांयचो. आनी फोटो काडलो म्हणटच हांवें तो फेसबुकार घातलो आनी म्हळें हाका टायटल दियात. वी ऑल 3 priests were sitting together. I said, give a title. कांय थोड्या जाणांनी आपणाचें म्हणून सांगलें, टायटल दिलें. कोणें म्हळें युनिटी इन डायवर्सिटी, कोणें म्हळें इंटरनॅशनल समीट, कोणें म्हळें 3 different नॅशनॅलिटी इन टुगेदरनेस. म्हाकाच्या भावा भयणानो नियाळ केल्यार खरेंच कितें तरी आमकां तें शिकयता. आयज जेन्ना ही आमी परब समोर उमता तेन्ना म्हाका उगडास आयलो. आज एकाच देवाचें आमी परब समोर उमता. 1 God but 3 persons. देव बाब, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मो. तांकां आमच्यांनी दोशी करूंक जायना. आमच्या चांटे पावलार आमच्या जिविताची सुरवात जाता ते मेरेन आनी मोरता ते मेरेन मोगाच्या बाबा मिनानो हो देव आमच्या ओंठाचेर आसता. हें पयलें जें कितें आमचे आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक शिकयतात म्हणटात तें हें बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचेर काडूंक. पयलें जें कितें आमचे आवय बापूय आमकां शिकयतात म्हणटात तें हो देव म्हूण आमकां दाखोवंक. पयलीं शिकोवन जें आमी दोतोनीच्या क्लासीन शिकता म्हणटात तें दॅट वी हॅव वन गॉड. One God who has created us. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. हो एक देव. खरें म्हळ्यार आमी कितलेय जाणवायेन वाडले जाल्यार पासून हें सत आमकां खोलायेन ओळखूंक समजूंक मेवतलें अशें ना. We may probably will never be able to understand how it can be 1 God, 3 persons. हें कशें जातलें काय? त्या पासून ह्याची परब आमी एक मुखेल गूट म्हणून समजता. इट इज वन ऑफ द ग्रेटेस्ट मिस्ट्रीज ऑफ जो गूट जो आमच्या मनांनी आमी कितलोय ओळखूंक आनी समजूंक वावुरल्या जाल्यार पासून देवाचे कृपे विणेन आमच्यांनी तो सत मानपाक जायना. वी कांट. आनी त्या पासून जेन्ना आमी एक देव आनी ते एक जण म्हणटात तेन्ना इवन अदर पीपल वील बी अमेज्ड. हाव इज इट पॉसिबल? ते 3 देव जातात प्रभू ते समजतले. ते एक जण देव बाप, देव पूत, देव पवित्र आत्मा, ते डिफरंट एंटिटीज ना. आमी त्या सत्मानान घेवचे ना. दे आर वन, एक तो देव. आनी त्या पासून म्हाकाच्या भाव भयण आयची ही वाचपाय आमकां तेंच शिकयता. तो एक देव म्हणटात तो देव कसलो काय. हो एक देव म्हणटात तो देव आमकां कितें शिकयता काय. हो एक देव म्हणटात आज ही परब समोर उमता आसतना तो आमच्या चालत्या साद्या जिवितान आमकां कितें करूंक आपयता काय, आमी कितें आपणावपाची गरज आसा काय. एक सुपुल्लोच नियाळ. आय विल से वन थिंग दॅट इज व्हेरी स्ट्रॉंगली दॅट वी कॅन सी इन आवर गॉड इज अ युनिटी ऑफ रिलेशनशिप्स. संबंदाचो एकचार. देखून हांव म्हणटलो संबंद कोणा कडेन आनी संबंद कित्याक. पयले सुवातेर हांव म्हणटलो संबंद सृश्टी कडेन. आयची वाचपां आमच्या दोळे मुखार आमी दवरली जाल्यार आमकां सृश्टीचें कितें तरी आयकोंक येता. सुटकेच्या पुस्तकान मोसेस सकाळी दोंगरार तो चडून गेलो आनी दोंगरार चडून गेल्ले कडेन देवान ताका आपूण कोण तो दाखयलो. हांव भोव विस्वासी देव, काकूचा देव आमचो. आनी तूं तर असो देव जाल्यार मोसेस म्हणटा सायबा आमचे सवे तूं राव सर्वेस्परा. आमी पातकी, आमी नोश्टी पिडकाई, आमचे सवे तूं राव. आनी ते पासून हें चित्र आमच्या दोळ्या मुखार सृश्टी जेन्ना
जेजू वर्तमानांत आमकां आयकूंक मेळटा की देवान आपल्या एकल्याच पुताक धाडलो कितें करपाक संवसाराचो सांबाळ करपाक फॉर्मण मारपाक न्हय संवसारा कडेन सृश्टी कडेन आसात ते एकचार सांबाळपाक ते एकचार कुटोवपाक न्हय त्या पासत आमी म्हणटा जेजू ह्या संवसारांत आयलो जाल्यार आख्ख्या मनशा कुळाची सोडवण करूंक तातूंत आख्खी सृश्टी येता न्हय फकत मनीस जात पूण सगळे येता आनी देखून आज ही भोव पवित्रित्वी आमकां शिकयता टू बिल्ड दॅट रिलेशनशीप वीथ आवर नेचर जें कितें आमकां पाप साहेब लावदातो सी ही आपल्या धाकल्यांक उक्तेपणी स्वताक तें उक्तें करतात आनी देखून मोगाच्या भावन हांव जर तर ह्या खऱ्या देवाक जर तर हांव विस्वास दवरता खरो देव म्हणून मानता जाल्यार आय विल नेवर डिस्ट्रॉय द नेचर कित्याक ही सृश्टी देवान रचल्या आनी सृश्टीचो मनशाक देवान तरी तर कारभारी केला जाल्यार हे सृश्टीचेर अपमान करपाक न्हय हे सृश्टीक दुखोवपाक न्हय हे सृश्टीचे आलावाल करपाक न्हय आयज पळय काय बरें दिसता इल्लोसो पावस पडलो म्हणटच जिवाक थोडायशें येता काय बरें दिसता इल्लो वारो सुटलो म्हणटच जिवाक काय बरें दिसता काय बरें दिसता सकाळचें वॉक करपाक आमकां इथे सुर्याची किरण आमच्या आंगार पडली म्हणटच ही सृश्टी देवाचें देणें आनी ते पासत कितें भोगोना जायत म्हाका जेन्ना हे दोंगर आमी कापता तेन्ना कितें भोगोना जायत म्हाका जेन्ना आमची शेतां भाटां आसात ते आमी पुरयतात तेन्ना आनी व्हडली कॉन्क्रीट जंगल्सां बांदूंक सोदता तेन्ना कितें भोगोना जायत म्हाका जेन्ना सोबीत सुंदर आसलेलो एक मॅनग्रोव्स वो ते आसलेले आमचे गोंयचे खाशेलेपण जेन्ना आमी पुरोवन रस्ते वाडोवंक जाय देखून आमी दोया मोया नासतना ही सृश्टी सगळी आमी वागता तेन्ना ह्या त्रियेक देवाक आमी अपमान करिना काय तेन्ना त्रियेक देवान ज्या देवान आमकां सृश्टी दिल्या त्या देवाचेर आमी वाड वचोनात काय हाव कॅन आय इफ आय डिस्ट्रॉय द नेचर कॅन कॉल गॉड माय क्रिएटर हाव कॅन आय इफ आय डिस्ट्रॉय द नेचर कॅन बिलीव दॅट जीसस हॅज कम टू रिडीम द होल वर्ल्ड आनी त्या पासत जेन्ना अमाझोनाक व्हडलो उजो पेटलो तेन्ना आमकां ओगे रावशें दिसलें ना दूख जाता जेन्ना जनवरां अशीं तशीं शिपडोन घेता तेन्ना चुरचुरे दिसतात तेच पासत जेन्ना कितें कातुत्तात आमी कितलें हाका डेव्हलपमेंटा लागून जायना म्हणिना वयर करूंक जायना पूण दोया मोया नासतना चुरचुऱ्या नासतना मनीसपण नासतना जेन्ना कितें बरें आसा ताचो आमी इबाड करता तेन्ना हे त्रियेक देवाक आमी मान दिता काय देखून हो सृश्टीचो रचना देव आख्या मनशा कुळाची सोडवण करूंक आयलोलो सोडवणदा हो जो पवित्र आत्मो ज्या संवसार रचच्या वेळार झोंपूय मारतालो द स्पिरीट वॉज होवरिंग ओवर म्हणटात सर जेन्ना सृश्टी रचल्या तेन्ना सुवास तो वी कॉल इट द ब्रेथ आनी त्या पासत हे जरी तर सृश्टी हातूंतल्यान जरी तर देवाचो एकवट आमकां दिश्टी पडटा जाल्यार पयले सुवातेर हे सृश्टीचो आमी सांबाळ करतले हे सृश्टीचो आमी मोग करतले कितें झाडां पेडां आमचे सरमोवती आसात तांचे आमी आपुरबाय करतले त्या जनवरांचे मन जातीची आमी इतली निगा घेतले ही जनवरां हे सगळे मनशा वयर आसा म्हणून न्हय पूण आमकां जबाबदारी आसा म्हणून ओळखून घेवप दुसरे सुवातेर मोगाच्या भावा भयणानो ही पवित्रत्वी आमकां दाखयता एकचार मनीस जातीचो देवाक आमी कसो म्हूण पितारो येता काय काडेलो देव गोरेलो देव वो ब्रावन कातेचो काय तो देव हें आमच्यांनी केन्नाच नियाळूंक जावचें ना जे देवान काडे कातीच्या लोकांक रचल्यात तेच देवान गोरे कातीच्या लोकांक रचल्यात जे देवान गोरे कातीचे रचल्यात तेच देवान आमकां ब्रावन कातीच्या मनशांक रचल्यात ही जात कात धोवी दुसरे म्हणटात ते कुंयतान आयले काय ते मनशाचें ते पूण देव सगळ्यांक रचता जाल्यार तो एका मनान एका काळजान ताणें रचल्यान म्हणटच देवाक आमी पितारता ताका तेन्ना देवाक आमी जापानीज कसो पितारलो म्हणून आनी दुसरे खंयच्यान आनी कोण घाटी म्हणून पितारलो म्हणून तें कितें वेगळें जायना आनी त्या पासत मोगाच्या भावा भयणानो आमी जेन्ना हो एकचार सांबाळूंक सोदता तेन्ना आमी ओळखून घेवं दॅट वी आर ऑल वन इट्स अ वन वर्ल्ड वन ह्युमॅनिटी जें कितें देवान रचलां तें सगळें देवान आपले एकमतीन एके भाशेन दवरलां दॅट्स वाय आमी सगळीं वेगवेगळीं आसुनी वी आर डायवर्स पीपल आमची नॅशनॅलिटी वेगळी आमचे जेवणाचे खाणाच्यो न्हेसपाच्यो लँग्वेज भासो वेगळ्यो पूण त्या देवान एकठांय केल्यांत ह्या आमी पवित्र आत्म्याचे येण्याचे परबे समयार आमी ओळखून घेतलां हांव ती सगळीं वेगवेगळीं आसुनूय ही जे भाशेन ती उलयतात ती भास लोकांक समजता कशी जाली आनी त्या पासत मोगाच्या बाबा भयणानो जेन्ना हो जाती कातीचो वेगळोचार करता तेन्ना हे देवाक आमी अपमान करता काय आज परत हांव नियाळूंक सोदतां जें कितें अमेरिका घडलें तें आमी सच ए हॉरिबल
इन्सिडेंट एक्चुअली म्हणल्या भाशेन हय जाता तेच ना पळय आज आपलो संवसार उचांबळ जाला बिकॉज दॅट इज नॉट वॉट द गॉड वी बिलीव इन अ गॉड हू हॅज क्रिएटेड ऑल इक्वल एक सारकी ताणें आमकां रचल्यात देखून जेन्ना हांव कोणाक घांटी म्हणटात तेन्ना म्हज्यान देवाक घांटी म्हणूं जाता काय देवाक तर घांटी म्हणलो जाल्यार गोड्याक धरून घेतले फादर ब्लॅस्फेमी यू कॅनॉट कॉल गॉड घांटी पूण जेन्ना म्हज्या पेल्याक घांटी म्हणटा म्हज्या भावाक घांटी म्हणटा जेन्ना म्हज्या देवान रचलेले रचने अशीं बोटां दाखोवन जरी तर ताका हे भाशेन जरी तर वागता जाल्यार इज इट नॉट एन इन्सल्ट टू गॉड इन्सल्ट टू द ट्रिनिटेरियन गॉड जो देव जो एकचार बांदता त्या देवाक अपमान न्हय काय वी आर ऑल क्रिएचर्स ऑफ गॉड देवान आमकां रचल्यान तो उपरांत खंयचेय जातीचो जावं तो खंयचेय धर्माचो जावं तो कडेन थंयसर त्या गांवांत तो जल्मोन त्या दुसऱ्या गांवांत तो जल्मोन तो कडेन खाडे कातीचो जावन ताचे जिन्स वेगळे कडेन जावन हांव घरे कातीचो जावन कडेन पूण तातूंत व्हड ल्हान ना हें देव आमकां शिकयता देखून तो सोडवण करूंक आयला आख्या संवसाराची म्हणा की फकत दये कातीचेच मनीस साल्वार जातले काडे कातीच्याच मनीस आसात ते स्वर्गार वतले ब्रावन कातीच्याच आसात ते देवाशे आसतले अशें ना आनी त्या पासत ह्याची परब भोव करून हे पिढे मुखार जेन्ना आमी सगळीं एकठांय जावन फुडो करता तेन्ना हो एकचार गरजेचो इट इज डिसहार्टनिंग दुखता जेन्ना ही पिढी आमच्या दोळे मुखार आसात तेन्ना हे वेगळाचार कित्याक काय आज मनीस शिकूंक ना की ती आमी सगळीं एक कित्याक जायत आमी एकामेकाचो सांबाळ करूंक ना कित्याक जाय ती दुर्बळ जी गरीब ती आमची भावां भयणां रस्त्यार सांडली कडेन जायत कित्याक जाय ते आस्तीक आनी आमी आसात ते घरांनी सुसेगाद आसून आमचे कडेन दीस सारले आमी पूण घरदार नाशिल्लो रस्त्यार आसलेलो ताका बोटां दाखोवन ताका गांठी हें तें म्हणचे आसा ते कितें केल्यार जायत आमी कितें भाशेन ताचो आमी सांबाळ केला काय कितलें आमी ताच्या आदाराक पावले काय तोय म्हजो भाव तिवूय म्हजी बाय भयण म्हूण समजून आय नीड टू डू दॅट इफ आय बिलीव इन अ ट्रिनिटेरियन गॉड जरी तर हांव देवाक उलो मारता आनी ते एक जण एक देव म्हणून सत मानता जाल्यार दीस इज द युनिटी दॅट वी हॅव टू प्रोटेक्ट आमी सगळीं एक त्या संवसारांत जियेतना कोणूच वेगळो म्हणून ना कित्याक देव आमचो वेगळो न्हय देव आमचो आनी त्या पासत जो देव आमचो म्हणटात तो आमच्या सगळ्यांत जियेता आनी तिसरे सुवातेर मोगाच्या बाबा भयणानो रिलेशनशीप ऑफ वॅल्यूज आयच्या शुवर्तमानांत जावं पयल्या वाचपान दुसऱ्या वाचपान आमी पळोवशी जाल्यार आमकां तत्वांच उगडास जाता वॉट अ गॉड वी हॅव वॉट कायंड ऑफ अ गॉड वी हॅव देवाचे क्वॉलिटीज म्हणटात ते कितें भोव भोगसोण्याचो देव भोव विस्वासी देव हो जो देव हू इज फेथफूल हू इज कमिटेड कितें सांगलां काय आमकां भागवंत पावलोन कोरिंथकारांक बरयत आसतना कसले गूण ताणें दिले ताणें आमकां एकामेकाक नमान करात सोपून जायत वचात एकामेकाक उर्बा करात दियात एका मनाची जायात शांतींची येयात प्रितीचो आनी शांतीचो देव तुमच्या सवे आसा आनी त्या पासत जो देव आमी पळयता अनुभवता तो देव काकुतीचो देव जो देव आमचें तारण करूंक आयला तो अ गॉड हू इज फिल्ड विथ लव एंड मर्सी आनी त्या पासत हांव ह्या त्रिएक देवाचेर सत मानना जाल्यार हे गूण म्हज्यात आसपाक जाय बोगसोण्याचे समजिकायेचे ल्हानविकायेचे हे जर गूण जर तर म्हज्यान ना जाल्यार हो त्रिएक देव म्हज्या सगळ्यान जियेना असो देव म्हणटा हांव आनी बाप एक आमकां जाय तुमच्याशी येवंक आमी तुमच्या सगळ्या येतल्या आनी तुमच्यांत आमी रिगतल्या तुमी आमच्यांत आसतले अशें तर जेजू उलयता तर जाल्यार मोगाच्या बाबा भयणानो कित्या खातीर काय तो आमी गोवायकी दिवच्या खातीर आनी त्या पासत तो भौणीक विशय आमचो तुमी म्हजे गोवाय कहले गोवाय हे त्रिएक देवाचे गोवाय केन्ना आमी हे त्रिएक देवाचे गोवाय जाता काय जेन्ना आमी भोगशिता एकामेकाक जेन्ना आमी एकचार सांबाळटा तेन्ना आमी सोत उलयता जेन्ना आमी एकामेकाची जात कात मानून घेता when we learn to respect that human dignity when we learn to forgive when we learn to be charitable when we learn to give ourselves to others असल्या वेळार हो त्रिएक देव आमच्या सगळ्यांत जिवो जाता आनी हे त्रिएक देवाक आमी सत मानता देखून असलो एकचार आमी बांदून हाडटा तर मोगाच्या बाबा भयणानो खरेंच कितलोय व्हडलो शर्मा धाकटो केलो म्हणून आमचो नियाळ समचो ना कित्याक हो गुटूच कहलो पण जेन्ना सादेपणान आमी जेन्ना आमच्या जिवितान ह्या देवाक आमी विस्वास दवरता जाल्यार आमचें जिवीत अहेंच तें फुडें वेता देखून त्रिएक देवाचें नांव काडी नासतना आमच्यान तें जिवंक ना जायना जल्मांत येताना हो देव आमचो देव जाला आनी आमी मरणाक येतानाय औरमानीक शेवटतो तोच तो देव त्रिएक देव तो दीस उजवाडटा जाल्यार ह्या त्रिएक देवाक आमी नमान करून दीस आमी सुरू करता जाल्यार ह्याच देवाक नमान करून आमी आमचो दीस सोंपयता आमी न्हिदूंक येता कित्याक त्याच देवाचेर आमचो विस्वास देखून अशें तर
ज्या देवाचेर आमी विश्वास आसा तो देव आमच्या एकचारान, तो देव आमच्या सृश्टीचो सांबाळ करता आसतना, तो देव आमच्या एकवटान, आमच्या बरे चालीन, आमच्या कोरण्यांनी, आमच्या उतरांनी, आमच्या चिंतनांनी हो देव सदांकाल आसून आमी ह्या मिसांत आमकां करपा मागुया. आनी त्या पासत ह्याच देवाक नमान करून सगळी महिमा, ऑल ग्लोरी एंड प्रेज टू गॉड म्हणून हांव म्हणटा. महिमा देवाक, बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आमेन. उबी रावया आनी बरोबर आमचो वावाट उच्चारण म्हणुया. सत मानता देवाक, सर पदवीदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुन्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं करून सांबाळलो. आंकवार मारे तायेंचो स्वर्गार चडलो, सत पदवीदार त्या बापाच्या सुव्यात बसला. ती ल्हानची वेल्ल्यांची मुत्सुबी करून घेतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सुबीक, भक्तांचो एकठांय खंयचें बक्षणे कोण सासनाचें जिवीक. आमेन. ह्या वेळार भावार्थान आनी मोगान आमच्या त्रिएक देवा मुखार आमच्यो गरजो दवरुया. आमच्या धार्मीक फुडाऱ्यांनी आमच्या धर्माचे गुण खोलायेन दियाळून आनी समजता ते भाशेन बोरचेक तांचे शिकवण दिवंक पाविल्ल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपल्या हातांत घातलेली जबाबदारी पाळटना कसलोच वेगळोचार करिनासतना सगल्यांची एकसारकी मोगान उर्बेन आनी जबाबदारेन सेवा करून तांकां कृपा देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. जायत्या घराब्यांनी ल्हान ल्हान वस्तूक लागून झगडीं इजिला जावन रोगताची भाव भयणां देखून एकामेकाक वळखून आसलेली बरेची येतात. असल्या कुटुंबांतले सगळे वायट काळ उडोवप दर एका कुटुंबात देवाचो मोग, एकवट आनी कृपा वचून बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमी हांगा एकठांय जाल्ली सगळीं त्रिएका देवाची ओळ पळोवन घेवन एकामेका सगळे मोगान, एकवटान आनी कृपेन जीवन आमकां खेरीत मोजोत मागुया. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. ओगेपणान आमच्यो गरजो बाबा मुखार हाडुया. हे पिडेंत कश्टवतल्या भावा भयणां खातीर मागुया. जे आमची भावा भयणां ही पिडेंत सांपडलेलीं बरी जाल्यार देवाक दिन वाचुया. पूण जायतीं जाणां अजुनूय कश्टवतात, पिडा वाडत आसा. बेगीनूच वासीन फावो जावंक मागुया. जी भावा भयणां हे पिडेक लागून जाचे हालावाल जाल्यार घरदार नासून दुर्बळकायेक लागून, नोकरेक लागून घोटाय कृपा बेगोवणी मागुया. आयच्या दिसाक आपणाच्या लग्नाच्या वरोस समोर उरतल्यांचे कितें कृपा देवाक लग्न जिविता खातीर दिन वाचतना वा आपल्या जिविताच्या जेण्या खातीर वाकांट आसतना सुबा आशिर्वाद ताचेर मागुया. सगळ्यो आमच्यो खासग्यो गरजो, आमची मागणी, आमचे आवले, आमची पिडा, आमचे कश्ट, आमची भुरगीं बाळां, आमचे तरणाटे, आमची फिरगोस, फिरगोशींतलो दर एक कुटूंब बापाच्या हातांत आमी घालता. मोगाळ बापा, आमकां कितें बरें आनी गरजेचें तें आमी मागचे आदींच तूं जाणाय. विस्वासान केल्ली आमची मागणी तूं दयाळायेन मानून घे. पूण भोव करून तुजें राज आनी ताचें प्रमाणीकपण आमचो व्हड व्हड हुस्को जावं दी. हें आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवीन. आमेन.
Uçteğen havosallo Riduminam kadillo Munca cavauran kello Betoy tautu kamuno Uçteğen havosallo Takvalit bilundillo Munca cavauran kello Betoy tautu kasoro Moshe भयणी बाबानो ह्या मोशांनी तुमचें बलिदान सत पदवेदार देवा बापाक मागता तसलें जावं म्हूण मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी भयणीक आमच्या पवित्र नांवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बापा भोव पृथ्वीच्या मानाक फावो तसली भेटवणी करूंक आमचेंच म्हणलेलें कांयच ना पूण तुवें आमच्या हातांनी घालाय ती देणी हे विधीचेर आमी दवरता आनी ताचे बरोबर आमकांच आमी तुका ओपून दिता पवित्र आत्म्या उद्देशी ही सर्व देणी बदल आनी अशें जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदानान पवित्रत्वेचे मोहिमेक आमची संपूर्ण वाकाणणी तुजे मुखार चडोवन दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन सर्वेस्पोर तुमचे सोफे आसूं आमची काळजां उबारूया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बाबा स्वर्ग पदवेदारांनी सासतांच्या देवा स्वर्ग काळी आनी स्वर्ग थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो कांय दनिकेचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या एकल्याच पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं एकूच देव एकलोच सर्वेस्पूर पूण तुमी एकूच देव आसतान एकूच जोड न्हय बगोर एकाच देव सैमाचे ते एक जोड तुवें उगडापो करून दाखयलोलो हो तुजे मोहिमेचो गूट आमी तीर भावार्थान सोत मानता आनी तुज्या पुताची तशीच पवित्र आत्म्याची तीच अंतर नासलेली मोहिमा खालतेपणी ओळखता खोऱ्या आनी सासणाच्या देवा एक एकल्या जोणाचो विशेष गूण आनी तेगायचे एकूच सैम आनी सोम सारकी मोहिमा वंदून तुका आमी पोरणी पाठ करता हीच मोहिमा वाकाणून देवदूत आनी सर्गीच्या दोलबार एकाच ताळ्यान तुजें किर्तन निरंतरी गायतात. So
सोनाचे गावी नेता नाकाचोय उचोली बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून तें तेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सुम्याच्या जो क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्मरण सोसून वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर बनची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी खातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचें भक्षण मेळच्याक तुमचें पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासार करात. Babartaco Godporgocho Jam Jezusie Mororami Soka Życie Punoci Mororami Porota Tudzia Baba जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता. नवजिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवटोल्या आमा समजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सवेचो ग्रास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागियन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोगी बापा आनी सगळ्या यज्ञिकी वर्गा प्रभू तिका मोगान वाडूय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोरीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची खेरीत भाशेन कोविड-19 एपिडेन कोश्टवतल्या बाबा भयणीची तूं दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती तिचो पोती बागियोन चुजे बागियोन धर्म दिता आनी सोद काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर बागियोन चुजेबाज, बागियोन फ्रांसीस शावियर, बागियोन एग्नेसा बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वाडोनी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Viață Jezu vorbi, viață Jezu sagata, viață Jezu dai. पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. अपुरबाईच्या भावंभयणानो, हे आमचे सांतिनेस्ते फिरदोशेन आमी ते पाद्री जी येतात. एकलो बाणालीचो, दुसरो सालोयचो आनी तिसरो आरांबोलचो. एकलो शाश्टीकार, एकलो तिसवाडकार आनी दुसरो पेरनेकार. पूण आमी तेगोय 3 भाशांनी जावन गोंयकार आमी. आनी त्या पासत हो तेगांचो एकचार
हे समुदायांत आमचो एका मनाचो एका काळजाचो वेगवेगळे आसून होच तो तरी एक देव जे भाशेन आमकां एकठांय जिवंक आपयता देव बाप देव पूत आनी देव पवित्र आत्मो आमी बापाक उलो मारता तेन्ना आमी पुताची तुस्त करता आनी बापाक पुताक आमच्या ओंठाचेर घेता तेन्ना पवित्र आत्मो हे आमच्या काळजा मनान घालता जें कितें पवित्र तृत्वी आमकां शिकयता तें आमच्या जिविताचे चालीन आमी जियोंक जेजूनच शिकयलेल्या मागण्यान आमकां कृपा मागुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची आत्माबूस आनी आमकां ताळमेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेनोत रेखता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसकाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तुका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जी येताय आनी राजवट चलयताय शासनाच्या शासनांक सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं मागीर मोगान एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया शेती संवसाराचे पाप काडलेली आमची खात्री कर देवाची शेती संवसाराचे जो म्हाका पळयता तो बापाक पळयता जो हांव आनी बाप आसा थंयसर पवित्र आत्मो आसा ती देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेडीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका खबर ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळची दी मोगला जेजू तो भोव पवित्र संस्काराक हाजेर आसाय म्हूण हांव सोब मागतां सगळे वस्तून हांव तुजो चड भोव करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां हे घोडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना पूण तूंच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण भावार्थान समजून हांव तुका भेटयता आनी आख्खोच तुका एकवटता तुजे कडसून वेगळो सरून म्हाका केन्नाच देख नाका आमेन प्रार्थना सर पदवेदार देवा आमच्या बापा
ह्या दोबाचे परबे दिसा तुका तुज्या पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आमच्या एका देवाक भावार्थान पोरणी पाठ करून ह्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला. तुमच्या जिवान ओदीक आमकां भर आनी तुमच्या मोगान आमा समेस्तांक सोपूर्णायेन एक कर. हे परी ह्या संवसारांत भावार्थान चलतना आनी शेकी स्वर्गार तुमकां रूप पळयतना सगळे आमचें जिवीत भोव पवित्र त्रित्वेची निरंतर दिनवासणी आनी वाखाणणी जावं म्हूण मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुन्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सर्वपत्रदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालून वचून या क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. मागणे सोरपत्रीदार आनी काकुत्सारा देवा तुजे आख्खे रचनेचो तूं प्रेमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्टवतले पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवाडायेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणाखाल येवंक ही पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानाक हे गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेनूच वाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुन्या वरवीं मेसाचे भेटेचे शेवटाच्या गितांतल्यानच भोव पवित्र तितवेची वाखाणणी तुस्त मोहिमा आमची. ह्या उंड्या रुपान आमचे मदें आसा तो जेजू क्रिस्त सोडवणदार आमचो, त्रित्वेचो दुसरो जोन. पूण तो एकटो ना, त्रिएक देव ह्या आसण्यान आमकां बगूंक मेळटा. जो कोण म्हाका पळयता तो बापाक पळयता. बाप आनी हांव एक. पवित्र आत्मो
हें सोत आमकां उक्तें करता. ह्या वेळार हो स्त्रियेक देव ह्या उण्या रुपान हाजीर आसा. हें भावार्थाचे नदरेन आमी ओळखून घेवन आमच्या काळजा मनाचो खालतिकायेन नमस्कार दिवन या. मंगळाची सून हो एक व्हडलो भावार्थाचो गूट जरी आमच्या गिन्यानाच्या मनांनी आमकां तो समजना. खोल भावार्थान आमी त्रियेक देवाक नमान करता. एकलोच देव तो आमचो. सगल्या काळजान, सगल्या मनान, बळान एकल्याच सर्वेस्परा देवाक आमचो नमान. जाणें आपल्या अपुरबायेच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडला. संवसाराचेर कास्तीचें फर्मण मारूंक न्हय, ताचें धारण जावंक आख्ख्या मनीसकुळाचें, आख्खे सृश्टीचें, आख्ख्या संवसाराचें. दर एकटो आमी देवाची मोगाळ रचना खंयच्याय कुटुंबान, खंयच्याय गांवान, नोंगरान, खंयच्याय देसान हांव जल्मूं, खंयच्याय कातीचो हांव जावं, कसलोय धर्म फुडें हांवें आपणायला, फुडें जावं आज गिरेस्त, जावं तो गरीब, कसलीय म्हजी परिस्थिती जावं, देवाची रचना आमी हे खोलायेन आमच्या करण्यांनी, आमच्या चिंतनांनी, आमच्या उतरांनी आमी सांबाळूंक आमकां कृपा दी जेजू. तुवें तर कोणाचो वेगळो चार केलो नाय. समाजांत भायर आयलोल्यांक आनी मनीस जावनूय जीं दुसऱ्यांची बेपरवा करतालीं तांकां तुवें एकठांयली. म्हळ्यार आयज पासून आमचे भितर हे पातकाचें सैम आसा वेगळोचार करूंक, जाती कातीचें अंतर सांबाळूंक, तूं ल्हान हांव व्हड अशें चिंतूंक, हांव हे जातीचो तूं ते जातीचो, हांव गोरो तूं खाडो, हांव गोंयकार तूं घांटी, वेगवेगळें आमचें चिंतप. पूण सगले परिस्थितीन मनीस जात एकूच, रगत तेंच तें. स्वास घेता तो स्वास सगल्यांक पावता. तो पावस कसलेंच अंतर करनी नासतना पडटा, जावं ती सुर्याचीं किरणां मनीसकुळाचेर एकेच नदरेन. आमी वेगवेगळीं आसुनूय वेगवेगळे आमचे गूण, वेगवेगळे आमची सुवयो, डिफरंट एटिट्यूड्स, हॅबिट्स, डायवर्सिटी, पूण सगल्यांक आमी सगळीं एकूच हें ओळखून जियोंक आमकां आदार. मोगळाचे सो आमच्यो गरजो आमी तुज्या हातांत घालता. पिडेंत कश्टावतल्या आमच्या भावा भयणां खातीर आमी मागता. ही पिडा कोण गोरो काडो तें पळयना, कोण ल्हान व्हड तें पळयना, कोण गिरेस्त गरीब तें पळयना. ही पिडेन आख्खो संवसार गिरासला, धांवत आसा. मोगळाचे सो तूं एकलोच
एकलोच देव तूं आमचो जाका पदवी आसा ही पिडा पयस करून ही पिडेंतली आमकां निवारून ही पिडेक वखद फावो करूं हे पिडेन कश्टवतल्यांक घटाय गोड दिवं पिडेन सांपडलेल्यांचो सांबाळ करतल्यांक राखूंक सांबाळूंक हे पिडेक लागून वेगवेगळ्या आडकोडींक सांपडल्यांक दूख गोश्ट वाडला हांकां तुजी घटाय दिवं तुका एकल्याकूच तांक आसा तूंच दुनिया आमकां राख आनी सांबाळ हे पिडे भायर दुसरी आमची भावां भयणां वेगवेगळी पिडेन सांपडल्यात कुडीची पिडा आत्म्याची पिडा एकसूरपणाची पिडा कितलीं जाणां भावां भयणां हॉस्पिटलांत कश्टवतात हे पिडेक लागून म्हणून न्हय दुसरी पिडा जावं कॅन्सर कोणाक प्रॉस्टेटाचे प्रॉब्लेम जावं ट्युमर ल्हान व्हड दुसरीं दुयेंसां कोणाचे हात पांय मोडल्यात कोण अपसयगाक सांपडला कांय डायबेटीक्स दुसरी पिडा काळजाच्यो पिडा कांय जाणांचें काळजाचें ऑपरेशन थोड्यांक हार्ट अटॅक मोगळ्याची सूज हे दुखवल्ल्या आनी कश्टवतल्या बाबा भयणांक तुजी घटाय तुजी पिकोवणी फावो कर आमी मागता जेजू ह्या संवसारांत जियेतल्या दर एकट्या पासत आमचे मदें एकचार अदीक मजबूत कर वेगळो चार काडून उडोवन वाको संवसारांत तुज्या हातांत घालता आनी ज्या ज्या देशांनी जावं जाती कातीचो अदीक करून अमेरिका आनी दुसरे आफ्रिकन कंट्रीज इवन इन द मिडल इस्ट आमच्या भारतांत पासून जो वेगळो चार चलता तो आमी पयस करूं आमी सगळीं एक म्हूण ओळखून एकचारान मोगान जिवंक आमकां आदार दी आनी ह्या वेगळ्या चाराक लागून जे आमचे भावां भयणां कश्टवतात जांकां उणेंपण भोगचें पडटा तो काडे कातीचो देखून तो उणे जातीचो देखून तो गरीब देखून ओकमान भोगचें पडटा ताचो गुन्यांव नासतना असल्या वेळार तूंच दुनिया हे आमच्या भावा भयणांक घटाय दी आनी दुसऱ्यांनी असल्या भावा भयणाची तिका पुरिना जावं दुखयना जावं पवित्र आत्म्यान आमची मनां उसवाडाय मोगळाची जेजू आमची फेरगोस आमी तुज्या हातांत घालता दर एक घराबो हें आमचें गोंय हे फिरगोजेंतलो दर एक वांगडी हे फिरगोजेचो वांगडी आज आपलो वाडदीस समारंभतली जावं लग्नाचें वरोस मनयतली जावं आमची फिरगोजेंतलीं भावां भयणां जे कडेन कश्टवतात पिडेत आसात तांचें सूख तांचें दूख तांचें दिनवास तांचें बरेपणां तांच्यो अडचण्यो तांचे हुस्केपोती पिडा कश्ट तुज्या हातांत आमी घालता तूंच जेजू तुज्या आशिर्वादान आमकां भर तुज्या मोगान आमकां भर तूं त्रिएक देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुजो आशिर्वाद आमकां दी संस्काराक इतल्या व्हरत्या साश्टांगीण मान करता सोडून दिवना त्यो रिती सेवादोर मोगोदोरा संपाचे विशयाचे Господа Soy por te,
गांवच्या पांचच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कुशका मन्नाचो ग्रास घडोवन दवरलाय. तर तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र गुडाचे भक्ती करून आनी ह्या वरवीं तामान आसतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फाव करून तुजो जियेताय आनी ग्रासवर चलयताय सासनाच्या सासना.